The clash between arch-rival Sudhin Dawlikar and Govind Gawde has heated up. After Gawde slammed Sudhin a couple of days back after the MGP leader's initial jab, Sudhin is at it again. He has now targeted Gawde on the construction of road at PES College. Initially, Sudhin had said that no hot mixing works can be taken up after 15th May due to close proximity of monsoon. Targeting Gawde was kicking off hot mixing works in his constituency. Gawde had replied to this, accusing Sudhin of undertaking hot mixing earlier only during the rains. Now, Sudhin has brought up another point, the road construction work at PES College undertaken by Gawde. Watch. Yes, circular, how many got Yes, circular, just answer. हे सर्कुलर तारीख 30/8/2019 हांव नाशिल्लो हे मंत्री आसा आनी हांणी ही सर्कुलरां काडल्या आतां मुख्यमंत्रीच्या मार्फत हे सर्कुलर गेला आनी मुख्यमंत्री तांचे आयकना अशें आतां 15 नोव्हेंबरा पयलीं आनी 15 मे नंतर खंयच्याच परिस्थितींत गोंयांत हॉटमिक्सचें काम करचें न्हय हें आमीच डिसिजन घेवना जाल्यार कलेक्टरान सुद्दां जी कामां मागीर ती केबल आसूं किंवां इतर गटर आसूं किंवां बाकीच्यो आमच्यो ह्याच्यो केबल आसूं टिवीच्यो किंवां आमच्यो स्पेक्ट्रम केबल आसूं ह्यो सगळीं कामां 15 मे नंतर बंद करचें म्हणून जाणा. ताचें कारण कितें? कारण गोंयांत सादारण पावस असो प्री मन्सून शॉवर्स म्हणटा ते 20 मे किंवां चालू जाता. ही गव्हर्मेंटान काडया. आतां हे दुसरें जें सर्क्युलर आसा हे ज्यो प्रायवेट जमनी आसा म्हणजे जे पी एस सारके कॉलेज आसा पी एस सारके कॉलेजी अर्दी भाग हो गव्हर्मेंटाचोच भाग ट्युरिजमान ताका ते लिजार दिल्ले मागीर कितें मानगणी केली ते हांव नको पूण त्या नंतर दुसरो जो भाग आसा तो आजून ताजो प्रायवेट आसा आनी त्या प्रायवेट हातूंत हे सगळें आसता म्हण आसा. हाचे पयलीं हें सर्कुलर नाशिल्लें. हांवें कामां अशीं भरपूर केल्यां. हें सर्कुलर ताणें विथड्रॉ करून घेवपाक जाय अशीं कामां करता आसतना इतलें सुद्दां त्या मंत्र्याक कळना हें म्हाका वायट दिसता. आमचे आमदार मंत्री हीं सर्कुलरां वाचनासतना काम करता आनी हीं सर्कुलरां मुख्यमंत्र्यान काडल्या कोणी सादे मनशान काडूना. आतां तो मुख्यमंत्र्याचें आयकुचो ना किंवां त्या सर्कुलराचेर तो जर मुख्यमंत्र्याच्या सर्कुलराचेर पांय दिवन काम करतलो. सद्या काल एक मंत्री हेजेर कितें तरी भाश्य केल्या हे ते अशें उलोवन पूण आमी आयज पर्यंत जे पी एस कॉलेजाचे चेअरमॅन रवी नायक आसा जेंची जी गोश्टी आसा त्यो आमकां तेणी म्हणजे जे एन ओ सी जाय किती जाय ते आमचे सविस्तर तेणी घेतलेले आसा आनी आमच्या आमदाराची सदांच आमकां एकच सांगणे आसा की जे भुरग्यांक लागून जे आस्थापनां जी आसात जे शिक्षणाचे हितून कसलीच एन ओ सी तुमी हाडूं नाका की आमचे भितर मतभेद आसतले पूण हे मतभेद तुमचे हितून हाडूं नाका म्हणून कारण हे शिक्षणाच्या दृश्टीन भुरग्यांक हेचो खूब हेचो फायदो जावपाक जाय. कृष्णा नायक फॉर गोवा 365 फ्रॉम पोंडा.